Like, subscribe and get notified. Elephant Omkar crossed the Goa-Maharashtra border via the Tirakol River and entered Satose village in Sawantwadi district of Maharashtra. Forest officials are closely monitoring the elephant's movement to ensure the safety of residents and prevent damage to crops. Villagers have been advised to remain cautious while efforts are underway to guide the elephant safely back to its forest habitat. हत्ती आयजूच सकाळी तामोशात 8 दीस धुमशान घालून आता उग्या 4 दीस उग्या आमचे नुकसान करून जायते आता तो महाराष्ट्रान गेला तो फॉरेस्टान जाता ते इतली फिल्डिंग लावन ताका परत आनी गोंयान येवपाचो ना तेचेर लक्ष दिवपाचो आनी आमचे हे पत्रकार बंधू आमकां प्रत्येक फावटी साथ दिवन ही आमची वयर मेरेन बातमी पावयल्या तो बद्दल आमी मुकुल सराचे पण आभार मानता तुम्ही आमच्या फाटल्यान रावले सरकार जरी आमच्या ना फाटल्यान रावले तरी तुमची हर एक बातमी तुम्ही आमच्या वयर पडले सरकार जर बरी हांवें कोण आमच्याकडे पावना हेच आमी खंत वगता पण चडात चड आमी देव बरी करूं म्हणटा तुमचे आनी आमच्या देवारो विश्वास आमचो इतलो आसा की हो हत्ती हांगा परत येवचो ना.